जिणेत शिक्षण भोव गरजेचे. शिक्षणाबरोबरच शिस्त, बरो मार्ग आणि कार्यपद्धत होलमता ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान सांगले. झेडपी मेंबर निलेश कांबळीन थिवी मतदारसंघातल्या विद्यार्थ्यांक पुस्तकां भेटयली. मुफत पुस्तकां भेटोवपाच्या सुवाळ्यात कार्लोस फेरेरा उलयतालो. कार्लोस फेरेरान शिक्षणाच्यो कांय म्हत्वाच्यो टिप्स भुरग्यांक दिल्यो. आजच्या काळात आमच्या ह्या भुरग्यांक खंय तरी बारीकशे एक म्हाजे कडसून जाता तितलो हांव हेल्प करपाक ट्राय केल्लें आसा, जे एक आजच्या सर्वसाधारण लायफान इज व्हेरी नेसेसिटी, एक एक्चुअली गरज आसलेली आहा. आनी हांव अशें सरकारा कडेन मागता की जे स्कुलांनी जे बुक्स दिता पळय तेंचे पेमेंट्स घेता, पयशे आसता ताका दिवचे पडटा. सो हांव सरकारा कडेन मागता की अशें हेच्या फुडें ज्या भुरग्यांक शिक्षणाक लागून जे बुक फ्री दिवचे. कित्याक आमकां खबर आसा की खुबश्यो गोश्टी आहा फॅमिली कडेन जाता जायना. आजच्या काळाक लागून लोक भुरगीं आमची शिक्षण फुडें घेवपाक पर्स्यू करपाक खूब डिफिकल्ट आसा. सो हांव हेतून व्हडलेशें कांय म्हाजें व्हडलो कांय हें म्हणना, पूण जे जाता तितल्यान म्हाजे खारीचो वांटो ह्या भुरग्यांक लागून शिक्षण करून फुडें फ्युचर आपलो बरो करचो हे हांव विचार करून एक बारीकसो प्रोग्राम म्हणल्यार सुरू करुया. Good morning. Thank you. Captain Virat Fernandez, a brave soldier in the Indian Navy. ताका आतां MP जाला सावथ गोवाचो. म्हण इलेक्शन राशनी पयलें तो इलेक्शना बसनी पयलें हांव ताका भरपूर वर्सां वळखता, कित्याक हांव आदवोगाद आशिल्लो नेवीचो आनी तो इंटरॅक्शन करतालो मुखाडे. आनी तो सद्दां शिंकून येतालो, ब्रिफींग सामको दितालो. आनी इट इज आय वूड से इन अ डिसिप्लीन कितें आशिल्लें शिक्षण आशिल्लें. डिसिप्लीन कित्याक ताका एक मेथड आशिल्लें. आनी तूं शिक्षण आहा तेन्ना तुका डिसिप्लीन मेथड एंड प्रोसिजर सगळें सामकें जाता. सो कॅप्टन विराट हे गांवाचो तिवीचो म्हणलो आतां नेबरिंग विलेज म्हूण हिंगा तिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. आनी सद्दां ताका मोग आशिल्लो गोंयचो. आनी हांव खूश जालो की फकत रिटायर जाला आनी रिटायरमेंट पेन्शन घेयना, तो लोकां पासत झगडपाक लागलो, लोकां पासत हिशोब काडपाक लागलो. आनी गोंयचे पासत चिंतून तो फुडें आयलो. हांवें पासून कितले कोर्ट केसीस तेगे नांवांक घायले गोंयचे पासत. आनी मागीर तो इलेक्शना बसलो. आतां आमचो खासदार सावथ गोवाचो जाला. ताका एक व्हडल्यान ताळे दियात, कित्याक तो आमचो ट्रू वॉरियर ऑफ गोवा. आमचो शशांक झेडपी कॅन्डिडेट आसा, तो झेडपी शिवसायेचो झेडपी मेंबर निलेश बाब कांबळी. तेणें आयज प्रोग्राम घडयला भुरग्यां पासत, भुरग्यांक चिंतून. आनी हांव स्वता तो म्हाका फोन करता तेन्ना चिंता कसले प्रोग्राम घडोवपाक हाडपाक आनी भुरग्यां पासत बरें करपाक. आयज तेणें हो प्रोग्राम घडयलो देखून हांव ताका कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा आनी ताकाय मातशे ताळे दियात. शिक्षण ना जाल्यार तुमी जाणात आमचे फुडार आमचे काबार जाता आनी भुरग्यांचे फुडार पासून काबार जातले, आमचे देशाचे फुडार काबार जातले. म्हण हे धाकले भुरग्यांक सांगता, आज निलेश कांबळीन एक कार्यक्रम केला नोटबुक दिवपाक तुमकां. आनी नोटबुक व्हरोन घरा दवरपाचो न्ही. नोटबुक हांव एक तुमकां मागता भुरग्यांक सगळ्यांक आवय बापूक मातशें आयका. आमी ल्हान आसतना आमकां सांगताले रीड, रायट, रिसायट. 3 R's म्हणटाले. रीड, रायट आनी रिसायट. वाच, बरोय आनी मागीर रिसायट. ते व्हडल्यान ताड्यान वाचपाचें. एक पाटी आमच्या भुरग्यांक एक पाटी बसून केलें जाल्यार उगडास दवर ते मनान वयता. पयलीं वाचला एक स्टोरी बूक जालें वयता मागीर काबार जालें. म्हण बरयलें तेन्ना तें तकलेन सामकें बसता. आनी तिसरें तें वाचलें जाल्यार आनी व्हडल्या ताड्यान म्हणलें जाल्यार तें सामकें भितर बसता आनी भायर सरता. हें उगडास दवर. दीस इज द की टू सक्सेस ऑफ एड्युकेशन.